मांचे उपस्थित आशिले मजे वांगडी तसे जिल्हा उत्तर गोवा जिल्हा पंचायत अध्यक्ष कार्तिक कुडणेकर तसे या दोन्ही पंचायतीले कुर्ती नावेली तसे सामर्थ्यस पंचायतीचे सरपंच मोहन बाब आणि आमचे मारियो बाब तसे या संस्थेचे चेअरमन सुरेश बुरकर मजे वांगडी सदस्य गिरीश उत्तेकर तसेच गोपाळ सुंदरकर आमचे ह्या हेडमास्टर इन्चार्ज फट्टे सर तसेच पीटीएचे वांगडी आणि समोर बसलेल्या सगळ्या माझ्या बंधू आणि भगिनींनो जानेवारीन म्हणजे डिसेंबरात तुम्ही सगळ्यांनी खूप मोठ्या मताधिक्यान म्हाका जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून निवडून दिलं आणि त्याच्या नंतर काही घडामोडी अशो झाल्यो की कामां बेगीन फुडे सरली ना तातून आमची म्हजी फॅमिली ट्रेजडी आशिली त्याच्या नंतर ज्यो कोरोनाच्यो केसीस वाडपाक लागल्यो आणि त्याच्या नंतर इलेक्शन्स झाले अशा हातूंतल्यान खुबशे कामां आमची आडून उरली पूण जशी कामां जशी ही सगळी अडथळ्या दूर झाल्या हांवें अध्यक्षाक म्हणलें की ह्या फावटी ही कामां जी आसा कारण हो फंड जो आशिल्लो वो फाटल्या फायनान्शियल इयराचो आशिल्लो आणि पूण हें सगळें जाल्ल्या कारणान आमी तें बेगीन घेवपाक पावले ना सो हांवें अध्यक्षाक म्हणलें की जाता तितल्या बेगीन म्हाका ही कामां करपाक जाय आणि सगळ्यांत पयलीं काम जें करपाक जाय तर ह्या संस्थेचें करपाक जाय कारण कशें आसा आमी केन्नाय फुडें सरता आसतना आमचें एज्युकेशन जें आसा एज्युकेशन आसत हें पक्कें आसत न्ही जाल्यार आमी कितलेय फुडें वचपाक शकता आमचो फावंडेशन जर आमी घट करीत आनी फावंडेशन म्हणल्यार आमचें एज्युकेशन आनी हें एज्युकेशन जर आमी बरें करपाचें आसत स्ट्रोंग करपाचें आसत जाल्यार म्हाका दिसता की हें करपाक लागून ज्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज आसा त्यो सगळ्यांत पयलीं बऱ्यो जावपाक जाय आनी ताकाच लागून म्हाका हांवें तांकां विनंती केली की अशे एज्युकेशनल कॅम्पसीस आसात आनी अशीं कितें कामां आसात जाल्यार ती पयले सुवातेचेर घेवची आनी त्या हातूंतल्यान आज ही टेंडरींग जावं हें कामाक आमी आज हांगा सुरवात करता तुमच्या सगळ्यांचो खूब बरो सपोर्ट आमकां मेळ्ळो आनी जशें गोपाळान सुद्दां म्हणलें आनी आमच्या अध्यक्षांनी म्हणलें की जे डॉक्युमेंट्स लागताले ते हांव तांकां व्हरून जालो हें फक्त तुमकां लागून जालें म्हाका जे डॉक्युमेंट लागताले हांव तुमकां सांगतालो तुमी जाता तितले बेगीन ते म्हाका प्रोवायड करून दिले ताका लागून आज हें काम बेगीन जावपाक पावलें अशें म्हाका दिसता अशींच कामां आज म्हज्या बर्थडेच्या निमतान आज आमी 8 कामांचो शुभारंभ ह्या पूर्ण मतदारसंघान करतात तातूंत 2-3 ड्रेनेजीस आसा एक आमचो कम्युनिटी हॉल आसा कुंभारच्यान ताचें फिनिशींग वर्क आसा तशेंच रस्ते जे एक रस्तो आसा जो फाटली कितलीशींच वर्सां तो कुंभारच्यान तो रस्तो जावं नाशिल्लो तो आज आमी ह्या ZP फंडाच्या अंडर घेतात आणि ही सगळीं कामां जी आसा ही सगळीं कामां मेळून जवळ जवळ 40 लाखांचीं कामां आमी आज 40 लाखांच्या कामाचो आमी शुभारंभ करतात आणि हें सगळें करता आसतना हें फुडें व्हरता आसतना आतां ह्या नवीन फायनान्शियल इयराक जितलें कामां आमी हांव चड घेवपाक शकतलो तितलें हांव कामां घेवपाचो प्रयत्न ह्या मतदारसंघान करतलो हांगा आमचे सरपंच दोनूय बशिल्ले आसात तांकां तांचे कडेन विनंती आसा की ह्या पंचायत क्षेत्रांत तांची जी कितें कामां आसा ती जरूर तांणी म्हाका नमूद करची म्हाका सांगची जेणे करून आमी ती म्हज्या हातूंतल्यान जाता तशें हांव ती फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो आणि हें सगळें करता आसतना सगळ्यांचो सपोर्ट तुमच्या सगळ्यांचो मेळो म्हणून हें आज सगळ्यांचे आभार मानता आमी आतां उलयता आसतना म्हणलें की कोविडाच्यो केसीस वाडल्यो दिवाळेन सुद्दां कोविडाच्यो खूब केसीस वाडिल्ल्यो आसात आणि आमचे खूब खास मित्र आसात आमचे वळखीचे आसात आज आमचे कडल्यान पयस गेल्ले आसना आमच्या मदीं ना अशे सगळे वायट परिस्थितीन खरेंच खूब बरें काम दोनी सरपंचांनी हांगा केल्लें आसा ताका लागून तांचे खूब अभिनंदन करता आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खंय तरी आमी ही चेंज जी आसा कोविडाची ती ब्रेक करपाक लागून आज केसीस कमी जातात पूण कमी जातात म्हणून आमी
मास्क घालपाचें बंद केलें नाल्यार सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करपाचें कमी केलें हें आमी करचें न्ही. आनी हें सगळ्यांत म्हत्वाचो मुद्दो म्हणल्यार हांव सदांच आज दीसभरांत सुद्दां खूब जाणां हें सांगिल्लें आसा सगळ्यांत म्हत्वाचो मुद्दो म्हणल्यार वॅक्सिनेशन. वॅक्सिनेशन हें सेफ आसा, वॅक्सिनेशनान कसलोच कांयच वायट ना. आनी ताका लागून तुमच्या मनांत जें कितें नॅगेटीव हें आसा वॅक्सिनेशना बद्दल तें काडून उडोवपाची गरज आसा. लोकांच्या मनांत जर कितें नॅगेटीव आसत वॅक्सिनेशना बद्दल तें तुमी काडून उडयात, कारण वॅक्सिनेशन हें खूब सेफ आसा. हांव म्हज्या एक्सपिरियन्सा वयल्यान सांगता, कारण हांवें दोनूय डोस नोव्हेंबरांत घेतिल्ले. आनी तुमी म्हणटा नोव्हेंबरांत कशें घेतलें तेन्ना वॅक्सिनेशन स्टार्ट जावप नाशिल्लें. हांवें कोवॅक्सिन जी आसा ताजी ह्युमन ट्रायल जी आसा ताका हांवें वॉलंटियर हांव आशिल्लो आनी दोनूय वॅक्सीन हांवें दोनूय डोस घेतिल्ले. आनी ताकाच लागून हांव जेन्ना फाटल्या म्हयन्यान पॉझिटीव जालो तेन्ना म्हाका दिसता हांव ती म्हजें वॅक्सिनेशन जाल्लें म्हणून हांव खूब सेफ उरलो. म्हणून हांव तुमकां सांगता हें हो म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स आसा. म्हणून हांव तुमकां सांगता जर तर तुम 45 वर्सांचे वयले कोणी आसत जशें सरपंचान आतां सांगलें ह्या सोमारा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो आसा हांगा मालारा थंय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तर त्या थंय हो कॅम्प जावपाचो आसा. आनी पयलो डोस जर कोणी घेवना जाल्यार तो तुमी घेवपाक तांकां हाडचे. ही जागृताय सगळ्यां कडेन सगळी कडेन जावपाक जाय. आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 18 ते 24 एज ग्रूप जो आसा तांचे वॅक्सिनेशनाचो टिका उत्सव 3 हो जाहीर केल्लो आसा. ताच्यो डेट्स आतां फुडें येतल्यो सगळ्या पंचायत लेवलाचेर तें जातलें. 45 वर्साचे वयर जे आसा तें वॅक्सिनेशन कंप्लीट जावपाकूच जाय. पूण 18 ते 24 जी आसा तांचे सुद्दां वॅक्सिनेशनाक तांकां फुडें काडपाची जबाबदारी ही आमची सगळ्यांची आसा. आनी ते आमी जरूर खूब मोठ्या हेतून आमी करतले अशी आशा दवरता. आनी ही जर कोविडाची चेन आमी ब्रेक करपाक जाय जाल्यार वॅक्सिनेशन हें खूब म्हत्वाचें आसा. ताका लागून तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा की वॅक्सिनेशन हें करून घेवचें आनी दुसऱ्यांचेंय करचें, दुसऱ्यांकूय प्रोत्साहीत करचें की वॅक्सिनेशन करून घेयात. इतली म्हजी कळकळीची विनंती तुमचे कडेन आसा. आनी आज जें हें काम आमी चालू केलां हांगा हीं अशींच कामां ह्या तुमच्या दोनूय पंचायतीन हेज्या फुडें सुद्दां पंचायत सरपंच पंच हांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान हांच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान, कारण ते आमच्यानी गोंयान एक्सपिरियन्सान खूब व्हडले आसा. म्हणजे तांणी म्हाका मार्गदर्शन करचें की तांकां हांगा कितें तांकां गरज आसा. तर तांच्या उतरा भायर आमी केन्नाच वचचे ना. आनी अशींच कामां ह्या पंचायत क्षेत्रान हेज्या फुडें सुद्दां जातलीं इतलें सांगता. आनी